तसो बापान मुझो मोग केला, तसो हावें तुमचो मोग केला। तुम्ही मुझा मोगांत रावा जाय। मुझा बापाचे उपादेस पाळ, ताच्या मोगांत हांव आसा। तशे तुम्ही मुझे उपादेस पाळशात जाल्यार मुझा मोगांत रावतल्यात। मुझो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां। हो म्हजो उपादेस, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय। आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे परस व्हर्थ मोग दुसरो ना। हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्या। ह्या फुडां हांव तुमकां साखर म्हणना ना, कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना। पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां। तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंसून काडल्या। तुमी भायर सरन वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात। अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो। हो म्हजो उपादेस, तुमी एकामेकाचो मोग करा।